माता की वंदे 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 भारत माता की। आयज आमी नावेली मतदारसंघाचे आमचे सगळे यूथ जो पेलगांव जम्मू काश्मीर हांगा जो एटॅक जालो निष्पाप अशे 27 आमचे भारतीय लोकांक मारले आनी टार्गेट करून विशिश्ट समाजा खातीर टार्गेट करून जे मारले कडेन आसा आनी हेज्या भितर पाकिस्तानाचो हात आसा हे प्रूव जाल्ले कडेन आसा। त्या खातीर आमी आज निशेध करता पाकिस्तानाचो, कारण आमच्या देशान आमी सगळे हिंदू मुस्लीम भाव कॅथलीक भावभावाचे रावता आनी ह्या देशान आमी केन्ना जातीभेद करुना, पूण विशिश्ट धर्माचे लोक पाकिस्तानाचे लोक येवन आमच्या हिंदू लोकांक टार्गेट करपाक लागले कडेन आसा, आमच्या निष्पाप लोकांक अत्याचार करपाक लागले कडेन आसा। हेजो निशेध करपा खातीर आयज आमी हांगा सगळे जमले कडेन आसा। हांव आमच्या प्रायम मिनिस्टर माननीय नरेंद्र मोदीजी कडेन विनंती करता की ज्यांच्यानी आमच्यार हो हल्ला केला आमच्या लोकांचेर भारतीयांचेर, असोच आमी तेंचे टीट फॉर टॅट करून आमी तांकांय दाखोवन दिवंक जाय की आमी कमी ना म्हणून। आनी हांव मागता की हे जे कोण निष्पाप लोकांचे कोण टेररिस्टान जे कोण मारल्या तेतून जे सहभाग आहा ह्या लोकांक तेंचेर तेंची शिक्षा जावपा जाय आनी संपूर्ण भारतभर आमी आज निशेध करपा खातीर हांगा उबे रावल्ले कडेन आसा। हांव आमच्या सगळ्या नावेलकार भावाचे वतीन पाकिस्तानाच्या लोकांचो आमी निशेध करता आनी हे जे कोण टेररिस्ट आहा त्यांची टेररिस्ट लोकांचे आमी आयज निशेध करून ज्या लोकांक निष्पाप मारल्या त्या लोकांक आमी श्रद्धांजली वाहता आनी आमी जे जे निष्पाप लोक जे मेल्या तेंच्या फॅमिलीक तांकां देवान बरो आदार दिवचो आनी तांकां बरें तांकां शक्ती दिवची हें सगळें सोंसपाक। आनी ज्या लोकांक आमी जो आयज निशेध करपा खातीर उबे रावल्या, हांव परत एकदां सांगता की पाकिस्तानान जें कितें कृत्य करता हें खरें निंदनीय आसा। देशभर हेजी आतां निंदा चालू आहा आनी आयज आमी हांगा उबे रावल्या निशेध करपा खातीर। 1 2 1 2 पाकिस्तान को फेंक दो, 1 2 1 2 पाकिस्तान को फेंक दो।